मुरगांवान एमपीटी वाठारांत संसर्ग रोधन केंद्र उबारपाचो निर्णय सरकारान घेतिल्ल्यान मुरगांवच्या लोकांनी बोवाळ घालतकच मुरगांवचो आमदार राज्याचो मंत्री मिलिंद नायकानय मुरगांव वाठारांत संसर्ग रोधन केंद्र उबारपा खातीर विरोध केला। मंत्री म्हणटा आपणाक ह्या संदर्भांत कितेंच खबर नासली। मुरगांव बंदराच्या अधिकाऱ्यांनी आपणाक कळोवंक ना। हांव मुखेलमंत्री सावंता कडेन उलयलां। म्हाका कळ्ळी खबर आयज एमपीटीचें चालू आहा। एमपीटीचे 4 दीस जाले क्लिनिंग चालू आहा। आतां 4 दीस चालू आहा, हांव आसलो आमदार मंत्री जाल्यार एमपीटीचे युनियनान आसलेले लोक म्हाका सांगिना, तेंच्यांनी अजून पर्यंत सांगूना कोणी। हेरशी सगळ्या कामाक येता ते हें अशें चल्लां, युनियनाच्या एका मनशान म्हाका सांगूना। फक्त आमच्या एका फ्रेंडान एमपीटीतल्या भितरल्यान कळ्ळ्या उपरांत सांगलें। काल सांजची खबर दिसोन हांव पयस आसलो, वास्कोन आसलो। आयज सकाळीं येवन ते सगळे मुवमेंट करता म्हटल्यार हो टायम जालो। डिसिजन अशें जाला दिसता। हांव मागीर डेप्युटी कलेक्टरेट उलयलां, आनी सीएमा कडेन उलयलां। आतां कोण ट्रॅव्हलर्स आसता तांकां एअरपोर्टाचेर म्हाका सांगलां अशें डेप्युटी कलेक्टरान की फ्लायटान कोण पॅसेंजर येता तांकां फर्स्ट रावंडाक चॅक करपाक एअरपोर्टाचेर मारगांव एक सेंटर केला। थंय जर तांकां ते कंट्रोलान येयना जाल्यार चिकालीम कॉटेज हॉस्पिटल इवन SMRC घेतला म्हणून आयकता, आनी थंयच्यान मागीर GMCन तांकां धाडटा कोण तर इफेक्टेड पावलो जाल्यार। पण कोणाक पयलें जें इन्स्पेक्ट करता पळय तेन्ना इमिजिएटली जर कळ्ळें जाल्यार ताका 14 डेज जर ऑब्जर्वेशन अंडर दवरूंक जावो जाल्यार ताका ऑब्जर्वेशनाचेर दवरतना 14 दीस दवरलो जाल्यार आनी जागो खंय ना जाल्यार एमपीटीन एक ओल्ड बिल्डींग आहा ती आयडेंटिफाय केल्या अशें आयकता। तेन्ना इमिजिएटली डेप्युटी कलेक्टर वचून मेळोन ताका सांगलें त्या जाग्यार करूं नाका, कित्याक ती थिकली पॉप्युलेटेड एरिया आनी इतले स्प्रेड जाता अशें कळ्ळ्या उपरांत लोक आमचे तर तो म्हणपाक आपूण लोकांक आमी समजोवंक जाय। हांव म्हणटा तें कितें जालां तेच्या अगेन्स्ट आमी डेफिनेटली हे सगळे कंट्रोलान हाडपाक एकामेकांक सपोर्ट करपाची गरज आहा। अवेरनेस आनी आमी एकामेकांक हेल्प करप हें गरजेचें आहा। पूण ह्या एरियान थिकली पॉप्युलेटेड एरियान हाडली जाल्यार आमचे लोक आतां फोन येवपाक लागला। तो म्हणपाक लागला आपणा कलेक्टरा कडेन ऑर्डर कर। हांवें कलेक्टराक फोन केलो, डेप्युटी चेअरमॅन एमपीटी कडेन उलयलो, कलेक्टरा कडेन उलयलो। कलेक्टर म्हणपाक लागला वो हिसाब आपको गायडन्स है, वो हिसाब से हमको करना पड़ेगा। ते जाल्या उपरांत हांवें सीएमाक सांगलां की हांगा ऑलरेडी कितलेशे इश्यूज क्रॉपअप जायत आसता। आमचो सगळ्यांचो बेल्टलेक किंवा कितें तरी व्हायरस येयला असो येवंक जायना। हे बेगींतल्या बेगीन कितें तरी ताका हांवूय देवा कडेन मागता की सोल्युशन येवचें। पूण इन द मेन टायम प्रिकॉशन घेवपाक जाय। ह्या उद्देशान थिकली पॉप्युलेटेड एरियान हाडटना तांकां पोर्टान म्हणजे एअरपोर्टा वयल्यान येयल्ल्यांक तरी हांगा हाडप न्हय। आतां अप टू पोर्ट येयल्ले जाल्यार ते सुद्दां डेंजरस। आमकां खूब कितें खबरी आनी थोडे रुमर्स येता। लोकां कडेन एक रिक्वेस्ट आहा, पयलीं रुमर्स बेश्टे आयकनाका, बेश्टे पॅनीक जायनाका एकामेका भितर। आमी सगळे एकामेकाक सांबाळून घेवपाची गरज आसा। पूण हो विशय हांगा हाडप आनी पोर्टान हाडप आनी हांगा तो चॅक करपाक सेंटर ओपन करप हेच्या विरोधान खुबशे लोक म्हाका फोन करपाक लागले म्हणून हांव सीएमाक मॅसेज दिल्या। सीएमान सांगलां आपूण तें पळयता म्हणून कित्याक। मुरगांव बंदराचेर काम करपी कामगारय संसर्ग रोधन केंद्र उबारपाच्या विरोधान आसात। मुरगांव बंदराच्या अध्यक्षा कडेन तांणी तांचो प्रश्न मांडला। निर्णय कोणाचोय आसूं, कामगाराचो ताका विरोध आसा। जबरदस्तीन संसर्ग रोधन केंद्र उबारपाचो प्रयत्न केल्यार कामगार कामाचेर बहिश्कार घालतले अशें मुरगांव बंदराचें काम करपी कामगार संघटनांनी जाहीर केलां। माहिती म्हाका नाशिल्ली। आज हांवें चेअरमॅनाक जेन्ना मेळ्ळो तेन्ना चेअरमॅनान सांगलें की आपल्याकय खबर ना, हें स्टेट गव्हर्मेंटान डायरेक्टली टेक ओवर केल्लें आसा अंडर दी डिसास्टर मॅनेजमेंट। जेन्ना विथावट टेकिंग इनटू कन्सिडर चेअरमॅनाक तो कन्सिडर घेतलो स्टेट गव्हर्मेंट केलो जाल्यार इट इज रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट तो करूं। आतां थंय तेंच्यांनी ते लोकांक क्वॉरंटायन केल्ले आसा, पण एक्चुअली ही प्लेस जी आसा ती एकदम लागीं आसा। थंय लोकेलिटी रावता, हार्बर एरियेन आमचे लोक रावतात। त्याच बरोबर ज्या बिल्डिंगेन तेंच्यांनी लोकांक क्वॉरंटायन केल्ले आसा थंय काही पोर्ट युजर्स आसा, ताजे सगळे थंय बँक आसात, 2 बँकी आसात, प्लस हार्बर एरिया म्हणजे एक क्रावडेड एरिया, एक ट्युरिस्ट प्लेस, आनी अशा प्लेसीचेर तेंच्यांनी तांकां दवरप न्ही। तेन्ना आनी एक सुद्दां मनीस जर असो ते कोरोना व्हायरस जालो जर भायर सरलो जाल्यार हेजो परिणाम गोंयच्या लोकांचेर जावपाक शकता। सर पूण 2 सांगलेलें ना तेंच्यांनी। ट्रस्टीज वर नॉट इन्फॉर्म नोबडी, सो एमपीटी हॅज टेकन अ डिसिजन ऑन इट्स ओन। हांवें जेन्ना विचारलें चेअरमॅनाक, परत रिपीट करता, एमपीटीन डिसिजन घेवना, स्टेट गव्हर्मेंटान घेतलें। आनी जेन्ना अशें डिसास्टर कितें जाता तेन्ना स्टेट गव्हर्मेंट टेक ओवर करता तेन्ना आपल्या चेअरमॅनान सांगलेलें आसा की आपल्या हाती कांय ना म्हणून। ऑलरेडी क्वॉरंटायन केले लोकांक दवरले ते आतां खबर ना। आतां आफ्टरनून येवपाचें आशिल्लें, आतां आमचे 12 पासून आफ्टरनून स्टार्ट जाता, पण आतां ते फ्लायटान येवन येयले काय कितें
करपाक कितें सोदता ते थंय हाडून चॅक करूंक सोदता की थंय 14 दीस एडमीट करूंक सोदता? ना म्हाका जें समजलां ते कोरोना व्हायरसाक लागून लोकांक जे कोण भायरसून येतात तांकां 14 दीस तेंच्यांनी क्वॉरंटायन करपाक जाय. त्या प्रमाणे तांकां चॅक करतले 14 दिसा भितर. जर कोण तसो पॉझिटिव्ह सापडलो ना ते धाडटले. Only today morning we came to know that all the people from the airport, they were to be brought and kept in old AO building. That is on the 3rd and 4th floor. त्याच फाटल्यान आमची कमिटी, आमची युनियन कमिटी मेवले आनी आमी डेप्युटी चेअरमॅन वचून हें केलें ताका. तेन्ना आमचे ते कलेक्टर ऑर्डर दाखयली. तो सांगपाक लागलो वी हॅव टू फॉलो द कलेक्टर ऑर्डर्स अदरवायज वी वील बी अरेस्टेड. आमचे युनियन डिसिजन वी टोल्ड आवर डेप्युटी चेअरमॅन ऑल्सो if they have been kept here, our full office staff will remain at SADA and will not attend the work until this is cleared. So now what is your next step? You all will come on the road? Yes, we are surely, if employees are there, we will be there.